दमलेल्या सोमेस्ता देवबरी सांज मागता. आज कोंकणी मान्यता दिवस व्हडा दबाजीन आचरण करून आमी सांगाता जमया. ह्या संतोशाच्या सुवाळ्यार हांव तुमकां एक आतुरायेची गजल सांगूंक आशेतां. आदले पिळगेची मोगाकाणी भोव सादी पूण अपूट. पूण आधुनीक काळाची मोगाकाणी फकत अभिनयाची. देखून आतां आदल्या आनी आधुनीक काळाच्या मोगाकाणयो प्रदर्शन करूंक आमी नाचपातवारी खुशी व्हरता. आतां कलमाडीची युवतारां तुमचे मुखार तांचे नाचपातवारी दोन्ही काळाच्या मोगाकाणयो प्रदर्शन करतात. तांकां व्हडा तालयांच्या आवाजान स्वागत करया. दोन्ही काळाच्या आधुनिक तशेंच आदल्या काळाचे मोगाकाणी तुमच्या मुखार प्रदर्शित केले. आता म्हाका तुमचे कडेन एक सवाल विचारूंक. नाचप्यांनी खंयच्या पदाक नाचले सांगेत गे? सारके जवाब. आमचो पोट जावन आसलो नाच बायले नाच तशेंच यो मोगा यो तूं. तर हे दोन्ही पदां खंयच्या काळाक सरी करयेत? आदल्या वा आधुनीक काळाक? नाच बायला नाच आदल्या काळाक सरी करयेत तशेंच यो मोगा यो तूं आधुनीक काळाक सरी करयेत. अशेंच कार्यक्रम मुखार वचून करूया. आता
मेलिना फुटाडो तुमचे मुखार कविता उसारो मुखार येता. हांवें सादर करची कविता जावन आसा मोग तो सदन काळाचो. बरयणार लुसी फुटाडो कलमाडी. आतलो मोग कितलो अपुरबायेचो. एकामेका लागीं चड उलयनात तरी एकामेकाच्या गरजांनी पावचो. भोव खंयसरी वचनात तरी एकामेकाक समजून घेवचो. मोगा विशय तितलो अनुभव नातल्यारी सांगात कोण गरजेचे म्हूण समजोवचो. झगडल्यारी एकामेका मदें मनस्ताप असल्यारी राग दवरिनासतना एकामेका मोगान रावन सुदारसून वचो. सगळ्या सांगाता बसोवन मागणेकन सांगाता जेवण करचो. आनी आलतारी मुखार एकामेकाक भास दिल्ले अखेर पर्यंत सांबाळ वचो. आनी आतांचो मोग शिकप सोबाय ग्रेस काय म्हत्व दिवचो. पूण ना आतांच्या काळात ते अतीक गरजेचे. आनी तांकां जाय तशे सांगाती मेळ्ळे तर तांचे मन दादोशी. दोगांयनी सांगाता कामाक वचचे पडलें कितली खुशी. आनी घरा पाटी येतेर सांगाता हाताक हात दिवन घरच्या कामान एकामेकाक सांगात दिवचे कितले संतोषाचे. तरी मोग तो सदां काळाचो आदलो वा नवो उरतलो अंत नासता सदांकाळ सोदले तो मोग नीज आनी खरो. देव बरें करूं. वा अपूर्बायेची कविता. थोडे बुटी काळजा गुंडायची मुद्रा कविता मुखार प्रकट करियेत. देखून चोरात आलेवन मार मेलिनाक परतून उलासूया. मोगाच्या नो नास संपलो. कविताय उसारले आनी कितें उरले संगीत गे. वय आतां उरलें संगीत. देखून तुमची मनां दादोशी करूंक मुखार येतात युवा तारा. तांकां व्हडा ताळ्यान स्वागत करया.
हे थोड घडले जावन आसा मानेस्त एरिक रोझेरियो तशें जाल्ल्यान आतां आमी गायले पळोवन ताका श्रद्धांजली पाठोवंक जाय. कशें तर रंगीत आनी संगीत बरी गायल्या युवा ताऱ्यांक एक परतून ताळयो. हे कार्यक्रम सोंपोवचे पयलें म्हाका तुमकां एक परतून एक सवाल. तर तुमच्या चिंतपा प्रमाणे आदल्या काळांचे मोगा करणाऱ्यांचे चिठी बरोवचें, राखून रावचें, तशेंच आधुनीक काळांच्या मोगा करणाऱ्यांचे संदेश धाडचे, संपर्क करचे, खंयचे सोड उद्वेगाचे. दोन्ही विविध विविध रिती तरी काळजां, मोना आनी बोगणां एकच. देखून तशेंच कोंकणी आमची भास आमी विविध रितींनी उलयता. उडपी मंगळुरांत एक जावन दी, गोंयांत आनेक, कारवारांत आनेक, पूण कोंकणी आमकां सगळ्यांक एकच मोगाची भास जावन आसा. अशें सांगून हे कार्यक्रम आमी अखेर करता. देव बरें करूं. पंगड संको साथी आणि